प्लॅन कितें आसा आनी कितें भाशण करतले ते पयलीं व्हेरीफाय करूनच तांकां उलोवपाक दिवपाक जाय. आनी दुसरें पयर हांवें एक कोण तरी गौरीशान म्हागे व्हिडिओ घेतलो आनी तो इंस्टाग्रामार फेसबुकार भरपूर व्हायरल जालो. ताजेर म्हाका थोडे कमेंट आयले रिगार्डिंग सनातन धर्म. हांव एक सनातनी, हांव एक हिंदू एंड आय एम प्राऊड दॅट आय एम हिंदू. आनी आमचो सनातन धर्म तीन वस्तूचेर तीन स्तंभ पिलर सनातन धर्माचे तीन. एक म्हणल्यार धर्म, दुसरे कर्म आनी तिसरो मोक्ष. धर्म म्हणल्यार कितें? धर्म म्हणल्यार आमगेल्यो ड्युटी ज्यो आमकां देवान सांगल्या. ड्युटी कसल्यो? ड्युटी टुवर्ड्स युअर सोसायटी, ड्युटी टुवर्ड्स युअर विलेज, ड्युटी टुवर्ड्स युअर नेबर्स, ड्युटी टुवर्ड्स युअर नेशन. असली वाट लावपा ड्युटी न्ही. दुसरी म्हणल्यार कर्म, जी ड्युटी आमी करता ती ड्युटी कशी तरेन करता दॅट इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी तिसरें म्हणल्यार मोक्ष, जी ड्युटी आमकां देवान सांगल्या ती आमी बरोबर केली जाल्यारच आमकां मोक्ष म्हणल्यार साल्वेशन मेळटा. असले न्ही, असली नालायकपणां येवन ती स्टेज यूज करून ती नालायकपणां सांगून तेणे सगळे आमची डिस्टर्ब करून उडयल्या. असली ड्युटी न्ही. आनी हाका ह्या मनशा साल्वेशन म्हणटा तें केन्ना मेळपाना. तेका आमचो विष्णूय फुड्यान घेवपाना, तेचो शंकरूय फुड्यान घेवपाना आनी तेका ब्रह्माय फुड्यान घेवपाना. हो खट्टर म्हणटा तेचो सोल जो आसा तो हांगाच कुसतलो, हांगा कुसोन असो भोंवत रावतलो. आनी एकल्यान म्हाका स्टेटमेंट केलो, म्हज्या हेचेर कमेंट केलो की फादर बॉलमॅक्सान जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजाचेर जेन्ना कमेंट केल्लो तेन्ना हांव खंय आशिल्लो काय म्हणून. अरे बाबा, तुका कांयच रायट ना म्हाका सांगपा छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणटा तो कोण? तो म्हजी सक्की भयण कोल्हापूर भोसले कुटुंबा लग्न करून दिल्या. ताजो माव आसा तो भुजंगराव भोसले. पर वच कोल्हापुरांनी कोणाकय विचार भुजंगराव भोसले आनी छत्रपती शिवाजी महाराज जाल्यार कितें रिलेशन आशिल्लें तें. म्हज्या घरा कडेन अजुनूय 200 वर्सां पयलीं तलवारी आसा, 250 वर्सां 300 वर्सां पयलीं पुराणां आसा. आनी हे नालायक कोण ते? थोडे म्हाका शिकयता शिवाजी कितें म्हणटा तो, सनातन धर्म म्हणटा तो कितें तो. हांवें आज 61 फावटी भगवद्गीता वाचल्या, गरुड पुराण वाचला, शिवपुराण वाचला, विष्णू पुराण सगळीं वाचल्या बुकां आमगे हिंदू मायथॉलॉजीची. खंयच्या बुकान बरोवना की दुसरे धर्माचे आनी दुसऱ्या सेंटाचेर कसलो कमेंट करप म्हणून. हांच्यांनी खंयचो धर्म हो खट्टरान खंयच्या धर्मा बुकां वाचल्या आनी कितें वाचल्या तें म्हाका अजिबात खबर ना. सो वॉट एव्हर इट इज आय कंडेम हिज एक्ट. आनी हांव सरकारा फुड्यान मागता पयलीं तो कोण माविन गुदीन म्हणून स्टेजीर बशिल्लो तेका पयलीं सॅक करा. आनी दोग जाण जे एमएलए आसा तांचे फुड्यान मोरल ग्राउंड तांच्यानी रिजायन जावपा जाय. कित्याक आमचे गोंयचे साहेबाचेर स्टेटमेंट करता तेन्ना तुमी ते विटनेस आशिल्ले आनी माविनान मागीर ते जे उलयलो तो खट्टर ताची एडवोकसी केल्या. सो हांव मागता सरकारा फुडें माविनाक सॅक करचो म्हणून. इतलेंच आनी कांय ना. आनी खूब उलोवपा आसा पूण म्हाका टायम पावपाना. आता आम्ही एक ओरेसा म्हणून पुलीस स्टेशनार भितर सरतली.
कितले लोक पळयता बरें दिसता इमेज येता पळोवपाक की ओन्ली वन सायडेड लोक ना म्हणून एकूच रिलिजनाचो ना डिफरंट हांव येता तेन्ना हांवें अलीक पळयलो मागीर हांवें पाटकराक पळयलो मागीर हांवें जॉर्जाक पळयलो म्हणल्यार ऑल फ्लेवर्ड पीपल आर हियर कॅथलिक्स हिंदू मुस्लिम्स अँड मोर ओवर इट्स नॉट अबाउट रिलिजन इट्स अबाउट गोंयकार बरें दिसता की कुडचोरे म्हाका कोणें पयर म्हणलें अरे सगळ्या कडेन पुलीस स्टेशनात व्हरून लेटर दिल्या सगळ्या कडेन दिल्या सांग्यारी पावले आनी कुडचोऱ्या लोक कित्याक भायर सरूं ना आनी आयज म्हाका दिसता अभिमान दिसता की एक हुंड्याचेर इतलो लोक आयला दिस लुक्स लायक यू नो एक मिटींग आसता पळय सभा तशें म्हणून रिप्रेझेंट म्हाका दिसता हांगा चड लोक जाल्लो आसा आणि फर्स्ट टाइम म्हाका खरेंच अभिमान दिसता आणि कुडचोरेमान आयज खरेंच ही हिस्ट्री करून सोडल्या पळय आतांच उलयताली की काँग्रेसाचोय ब्लॉक प्रेसिडेंट हांगा आयला रिप्रेझेंटेशन दिवपाक आणि बीजेपीचोय ब्लॉक प्रेसिडेंट आयला सो मातशे ताळयो मारा तांकां आणि ते म्हणा काँग्रेस बीजेपी सोडा आम आदमीचोय ब्लॉक प्रेसिडेंट आयल्लो आसा वालोर तुमकां दीस शोज द युनिटी बरें नो हितून एक मेसेज वता की इट इज नॉट अबाउट काँग्रेस अँड बीजेपी और आम आदमी इट इज अबाउट गोंयकारपण आता म्हाका हे सांगपाचें आसा सगळ्यांक खबर आसा की 18 तारखेर हो गौतम गटर कोण आयल्लो ताका आमी अरेस्ट करा सांगपाल्या फ्रॉम द 19th or 20th 19th or 20th ताळो बरो आसा 19 आता 6 दीस जावपा आयले पूण हांकां तो मेळना मडगांव गेली वास्को लेटर केली सगळे केले म्हणून हेंकां तो मेळना जाल्या हेंकां मेळना हो लिपोवन दवरला तेंकां खबर ना पयले सांगता तुमकां आमी अशेंच जाल्ले लास्ट इयर अशेंच जाल्ले वेलिंगकरान कितें तरी डेरोगेटरी स्टेटमेंट केल्ले तेन्ना सेंटिमेंट शॉर्ट जाल्ले सगळे गोंयकारांचे सगळे गोंय पेटिल्ले हांवें उलो मारिल्लो तेन्ना कॉलेप्स करून उडयल्ले हांवें 2-2.5 दीस पूण मागीर खंय तरी म्हणलें आमकां मारपीट नाका आमकां शांतीकाय जाय आमचे स्पिरिच्युअल लिडर्सान सांगलें मातशें शांती पावया आनी आमी दिशिल्लें कितें तरी होप की हेच्या मुखार हें जावपा ना बट इट इज बिकमिंग रिपिटेडली वो गौतम कटर म्हणटा तो येवन स्लीप ऑफ टंग न्ही ताणें सांगलें इस धरती पे आपने मुझे किसी ने बोला है उलयलो कितें तो ही शब्द कसले यूज केली त्याने गोंयचे सायबाक डज ही नो व्हॉट इज गोंयचो सायब आयज गोंय प्रोटेक्ट कोण करता तो जावन आसा आमचो गोंयचो सायब आमचो पेट्रन सेंट फ्रांसीस झेवियर ताणें उलयलें ताचेर निशेध करता खरें म्हणून वो युट्यूबाचेर उलयत आसा 25 गेल्या वर्सा हो उलयल्लो ताचेर कोणें निशेध करूना आनी ऑर्गनायझर्स जे सनातनाचे ऑर्गनायझेशन कोणें हाडिल्ले पळय तांकांय बूक करपाक जाय म्हूण हांव म्हजो मुद्दो आसा इट इज नॉट ओन्ली गौतम कटर इट इज ऑल्सो अबाउट द ऑर्गनायझर बिकॉज ताचे बिलां फारीक केल्या ताचे फ्लायटीची बिलां फारीक केल्या आनी ताका पुलिसांनी एस्कॉर्ट केल्लो आसा तो खंय हांगा जायना तो हांगाच खंय तरी लिपिल्लो आसा आनी आमकां बकरा नाकात ताचे भाव महादेव गटराक हाडला तो कित्याक इज नॉट आन्सरेबल आमकां अकाउंटेबिलिटी जाय आतां काल आमी व्हडली कॅन्डल मार्च केली लोया मैदान टू पुलीस स्टेशन एसपी कडेन उलयले आनी आमी सांगलें आयज टायम दिल्लो आयज सीएमाचो बर्थडे प्रमोद सावंताचो बर्थडे आनी आमी ताका सांगलें आमची 3 कंडिशन आसा तुजे बर्थडे 5 वरां म्हणल्यार तूं आमकां एक गिफ्ट दी पयलें गिफ्ट म्हणटा तें अरेस्ट कर कट्टराचें तेजे म्हाका दिसता तेंच्या मनांत आसा कित्याक ताका बेल दिवपाची तयारी चल्ल्या दुसरें आमी सांगलें ऑर्गनायझेशनाचे जे आसा पळय ऑर्गनायज केल्ले लोक तांकां हाडा इन्व्हेस्टिगेशनाक तांकां होल्ड देम ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल एंड दूख एंड लास्ट सांगिल्लें जो मोविन गुदिनो आसा जे मोविन गुदिनो कितेंय जावं तो क्रिस्ती धर्मांतल्यान येता ताका चड खबर आसा गोंयच्या सायबाचें तो वता सूट बूट घालून पयले फेस्ताक फर्स्ट रोवाचेर बसपाक ताणें कशें बसून तें आयकून घेतलें आनी कोणी आशिल्लो जाल्यार हांव आशिल्लें जाल्यार काणसून आवडयता आसलें त्या गौतम कटाराच्या त्या पोस्टार वचपाक जाय म्हजे कडेन हांव कांकणां घालपाची संवय ना कोणी बायलाची कांकणां आसल्यार धाडून दिता त्या मोविनाक सीएम तुका सांगला त्या मोविनाची मिनिस्ट्री काड आमकां आमच्या जो इन्सल्ट केल्लो आसा आमकां जस्टीस जाय कित्याक नॉट ओन्ली दॅट तो उलयता तें आयकून तेणें परतून सेकंड केला म्हणून आतां आमी आयल्या कुडचोरे पुलीस स्टेशनाक आनी रिप्रेझेंटेशन दितले सगळे लोक हांगा आसा
साबाश म्हणटा तुमकां, वालोर म्हणटा तुमकां. आमी 2 दिसान मे बी आयतारा आय एम इन टच विथ ऑल द कन्सर्न. 5 वरां जाली डेडलायन काबार. आता आय एम कन्सर्न. I am talking to all the opposition political parties. It may be even see Patrao, I will be coming to you. Congress जाओ, आम आदमी जाओ, even BJP चे जायते लोकांनी लायक जाऊ नाकले जाला ते. It is not against Hindu. It is not about Hindu. आम्ही एकल्या त्या हिंदू कट्टरान म्हणले म्हणून आम्ही दुसरे हिंदूचेर घालना. बिकॉज एक किडेक लागून आम्ही सगळ्याक किडे म्हणपाना. दॅट इज नॉट वॉट वी से. आणि कोणाकूच अधिकार ना. बीजेपीकूय ना, काँग्रेसाकूय ना, आम आदमीकूय ना, पार्टीकूय ना. इट इज नॉट पॉलिटिक्स. सो आमकां तो अरेस्ट केल्लो जाय. आणि आमी जेन्ना उत्तर दितली, आमी उलो मारतली आयतारा, उलो मारतली आमी. We might take a big decision. And that time I'm expecting all the Gurjara come to come. Thank you. मागता मातशे सोकल्या भितर थोडे मातशे मास्क उपस्थित साहेब अशें पळया साहेब अशें पळया अशें पळया अशें पळय साहेब वेल्सन साहेब अरे अरे ओके सर त्यांनाच कोण रे because they need justice. All the police stations have been given. Today I'm proud that all Gurjara cars are fighting their representation. I want to job आणि माझे सिरियसनेस समजून घ्या. कट्टराक धरपाक सिरियसनेस करपाक जाय. आमचो ट्रस्ट घालूं recording.
मदीं उलयता आज लोकांनी आमच्या वांगडा मंडळाचे आमचे सिनियर कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टी आशिष पवार आणि आमचे सगळे मंडळाचे आम्ही लोक एक जो खट्टर कसलो खट्टर आपलं खबर ना ते स्टेटमेंट केलो निषेध करपाक आनी पुलीस कंप्लेंट फायल करपाक आमी सगळे जमा जाल्ले आसा ऑनरेबल सीएमान जेन्ना इलेक्शन जालो तेणें प्रॉमिस केलें की रोखडो एक्शन जावन तेका अरेस्ट करतलो अनफॉर्च्युनेटली आता ऑलमोस्ट 4-5 दीस झाले तर त्याच्या भावाक हाडलो पूण ताका हाडूंक ना हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान एक रिक्वेस्ट करता की ताका अरेस्ट करून जी शिक्षा आसा म्हणजे एज पर लॉ कितें शिक्षा आसा ताका जावपाक जाय त्याच्या खातीर आमी PI जो नेल्सन हांगा आसा ताका आमी रेफरन्स दिला ताणें सांगला की फुडें ते व्हरतले एक लक्षात दवरपाक जाय की आज आमचे मदें सगळे कुडचड्यार गोंयांत मुस्लीम क्रिस्तांव हिंदू भाग एकठांय रावतात एकमेकांचे सण मनयतात आनी एक करता तेन्ना एकूच विशय की कोणू भायलो येवन आमचे भितर दुस्पळ करपाचें ना आमचे फुडें करपाचें ना आमी ते कशें टॉलरेट करचें ना आतां ऑनरेबल सीएमान लोक म्हणटाले की हांवें पयलीं स्टेटमेंट कित्याक दिवना जे दीस इन्सिडंट जालो ऑनरेबल सीएमान तेदूसच दुसऱ्या दिसा स्टेटमेंट दिलो की आमी ताका अरेस्ट करतले पूण आज आमकां हे 4-5 दीस जाले अजून तो अरेस्ट जायना हो काय कितें जादूगर्दी खंय वचपाक न्ही सो म्हाका दिसता जो सेंटिमेंट लोकांचो गोंय पळय वेदर इट इज की हिंदू मुस्लीम हेजें काय ना कित्याक तुमी पळयता की जेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियरचें एक्सपोजर जाता वा 3 तारखेर जेन्ना फेस्त जाता गोंयचे न्ही देशाचे न्ही जगांतले लोक जर येता ते बेश्टे येना म्हणजे भावार्थ आसा म्हण येता आनी ह्या भावार्था खातीर आमी हांगा येयल्ले आसा आनी हे भावार्था फुडें व्हरपाक ज्यो गोष्टी ऑनरेबल सीएमान करपाक जाय ते करून म्हाका दिसता आज ताचो बर्थडे मे आज डिस्प्यूट करूंक शकता पूण फाल्यांच्यान सोमारच्यान जर जायना अशेंच आमी परतून मंगळारा येतले हांगा आनी परतून PIक वतले PIक नंतर जर PI आमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी हे जर धाडना जाल्यार आमी DYSP SP DIG हे वचून आमी हे कुडचड्या वयले लोक सगळे व्हरतले आज इतलेच आमी एक इश्यू आसा तो मनीस कोणू जावन तो जो स्टेटमेंट ताणें वापरला हो म्हाका दिसता डेकोरेटिव्ह स्टेटमेंट ताका एक्शन घेवपाक जाय हेजे पयलीं गव्हर्मेंट ऑफ गोवा डेकोरेटिव्ह स्टेटमेंटार वेगळे हितू केल्ले आसा ताजे एक्शन घेतल्या पण मागीर एंटीसिपेटरी मेला गेलो ताका एंटीसिपेटरी मेला असो रिजेक्ट जावो कितें आतां आमकां लागना तेणें हाडपाक जाय असो विशय आमी मांडला माविन गुदिनोचो स्टेट माविन गुदिनो रिजायन करपाक जाय दिसता तुमकां हेजेर आमकां तो विशय हो विशय हांगा आमकां विशय जो कोणें म्हटला पळय तितून भितर मोविनान जर कितें म्हटलें तें तेणें सरकारान पळोवन घेवन आमकां जो स्टेजीर रावन किडे पडलेले हे इश्यू जो आसा हो जो इश्यू आसा हो मनशान म्हणला तो येवपाक जाय पूण लोकांचो डिमांड तोच आसा लोकांचो डिमांड आसा एकच आसा माविन गुदिनो एक कॅथोलीक MLA आनी मिनिस्टर आसा आनी जेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर जेन्ना तो उलयता तेन्ना तेजो तितलोच अधिकार हे आसलो की तेणी तेन्ना ऑपोज करपाचो कित्याक केलो ना तेणें केला कोरोना जशें हांवें सांगता खूब स्टेटमेंट करता सेंट झेवियराचे जर मोविन गुदिनोन स्टेटमेंट केला एगेन्स्ट तर ताका अरेस्ट करपाक जाय म्हाका आपल्याला पूण कितें आसता थोड्यो गोश्टी आमी भावार्थान वचपाक जाय म्हळ्यार पॉलिटिक्स करपाचें ना एक बाजू पॉलिटिक्स एक बाबा भावार्थ आमी भावार्थान म्हणजे गोंयचो जो आमचो सेंट आसा हो सेंटाक जेन्ना कोणें कितें म्हणटा कित्याक हे आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर सगळे धर्माचे लोक मानता नाजाल्यार तो मनीस आसा पळय ताका थंय 2-3 तारखेचे फेस्त आसा पळय ताका दाखोवचें कितले लोकांक खंयचे येता ते सो हो जो मनीस आसा पळय कट्टर म्हणटा पळय ताका म्हणून भावना खबर ना तेजे कितें भावना आसा ती उत्तर प्रदेशात धरून गोंयांत नाका आनी म्हाका इतलें सांगता ज्यो गोश्टी मोवीन आनी कितें आसा पळय ती पॉलिटिकल हितून नाका हितून इंडिव्हिज्युअल आमी म्हणटा फाल्यां मोविनान जर तेजे स्टेटमेंट केलो ना एगेन्स्ट ताका भितर उडोवपाचो तेजे कांय प्रॉब्लम ना सो ज्यो गोश्टी आसा पळय आमी आज तो परशुराम देवाचो तो एकवट आसलो तेजेर तेणें उलोवप ताका दुसऱ्याच्या लागना आतां फाल्यां आमी जर आनी कोणाचें उलयले जाल्यार तेजेरूच मागीर आनी खंय जातलें सो ज्यो गोश्टी जे आसा ह्यो गोश्टी कोणूच पूण आमी कुडचड्यार व्हडली महासभा जाली जे उलयले ते आपणाच्या धर्माचे उलयले सो जे गोश्टी आमी करता आपल्या धर्मान उलयता दुसऱ्याच्या धर्माचे कमी करपाचे हे आमचे कॉन्स्टिट्युशनल हक कोणाक दिवना आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान जो आंबेडकर साहेबाचो पयर बद्दल जाला हितून क्लियर कट कॉन्स्टिट्युशन बरयल्लें आसा एवरीबडी दिस इज अ सेक्युलर कंट्री and everybody is invited provided respect the flag provided you respect the constitution and if you don't respect the constitution you have no right to stay here taka jar dista ani taka ani khey waso
सर सिनियर एक MLA आसा जाल्यार हे लोकांची मागणी आसा तेजेर तुमी कॉन्सन्ट्रेट करतले. आम्ही सांगला त्याने ऑलरेडी स्टेटमेंट तुझे कुठल्याने केला प्रेसर माध्यमातल्यान आज सीएमओचा बदले हांव आतां वयतलो आनी ताका सांगतलो सिरियसली ह्यो ज्यो गोष्टी आहा जे लोक चळवळल्या हे चळवळ जावपाक जायना त्या मनशाक हाडपाक जाय मागीर तेजे शिक्षा कशी आहा एज पर द म्हणजे लॉ ते करपाक जाय. मेन म्हणटा तेणें एपॉलॉजी दिवपाकूच जाय. मागीर कितें जालें दुसरी गोष्टी हे जो तो स्टेटमेंट केला पळय तो स्टेटमेंट तेजो म्हाका मनीस देखून करना. सो तेका अरेस्ट सो पीपल रिस्पेक्ट दिता कोणाक पळय रिस्पेक्ट ऑटोमॅटीक येता. सो तेका अरेस्ट करपाक टायम लागता खंय तरी सेंट्रलांतल्यान प्रेशर येता अशें कितें जालां गोंयांत. त्याच्या भावाक हाडला न्ही. पूण भावाक भावाक म्हणटा लोक नाका. काय ना लागता गोंय पूण आम्ही गोंयान आसा पूण भावाक कित्याक लागून अरेस्ट केले काय म्हणटा लोक. जो स्टेटमेंट त्याने बरोवन दिल्लो अशें तेणे कबूल केलं ना पुलीस केलं ते गोंयचे पुलीस केले तेणे सांगलें की आपण स्टेटमेंट म्हणजे हांवें बरोवन दिलें तेणे म्हटलें सो तेकाय हांव घेतलो आतां तेकाय हाडपाक स्टेटमेंट बरोवन दिलो फाल्यां म्हणजे पत्रकार भाव आसलो कितें स्टेटमेंट केलो हांवें वाचपाचो न्ही आतांच अक्कल आसपाचें वाचपाक. पूण हेचे पयलीं बी ताणें स्टेटमेंट दिल्लो आसा सेम पयलीं 25 सेम स्टेटमेंट ताणें 25 दिला तो काय बरोवन दिला न्हू तेन्ना. खंयचो स्टेटमेंट केलो सेम ताणें गोंयच्या साहेबाच्या अगेन्स्ट केल्लो एक युट्यूबा थ्रू केल्ले ताणें युट्यूबाचेर. युट्यूबाचेर ते युट्यूब आमी पळयना जेन्ना खंय तरी तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयांत येवन स्टेटमेंट करता तो आमकां दिश्टी पडलो. तेजो हांव काय युट्यूबर फॅन न्ही तो म्हाजो लीग ना सो तूं म्हाका तेजो युट्यूबाचो फॅन जाय म्हणटा पळोवपाक ना हांव तेजो फॅन न्ही. सो जेन्ना तो गोंयांत येवन स्टेजीर भाशण करता पळय ते आमकां तुमच्या माध्यमांत दिसला तेजे खातीर आमी हांगा कंप्लेंट फायल करपाक आमी जरी करना जाल्यार आमी कितें करपाचें आमकां ताकद आसा आनी आमच्या वांगडा लोकूय आसा अशें दिसपाक लागना की भारतीय जनता पार्टी पण कम्युनल पार्टी अशें जो चित्र हांगा गोंयांत चडोवपाक येता तितून भारतीय जनता पार्टीचो 3 टायमाचो आमदार गोंयांत आसा आनी आमी सगळे लोकांक घेवन वांगडा वयता. सेंटर वेंटर भाशण हांगा ना आमी गोंयकार एकवट रावन गोंयकाराक सांबाळपाक जाय आनी गोंय आमचें प्रोटेक्ट करपाक आमकां खंयचें सेंटर आनी फेंटर लागना आमी गोंय आनी गोंय आमी पळयतले. भाई एकच प्रश्न आसता सर तो हिंदू धर्माच्या देवाचेर सुद्दां तेणी कॉमेंट्स केले जायचे पयलीं आतां केल्ले आनी सेंट झेवियराचे फाल्यां काय तो मुस्लिमांचेर करतो अशी लोकांक अशी वक्ती आसा तांकां बॅन करपाक जाय. आज म्हाका मनोहर पर्रीकर तुमी सांगून उगडास जाता अशेंच राम मुखार्जी स्टेटमेंट केलो तेका हांगा गोंयांत एंट्री दिवपाक कितली वर्सां हाडयलो राम मनोहर पर्रीकराक सांगा मग तुम्ही कितली वर्सां गोंयांत हाडपाक दिवना तेका कितलो टायम तेणें प्रोसेस केलो असलें जावपाक जाय. पण सगळे जगभर अशें जाता पळय तितून सगळे आमी करूं शकना. आमचें गोंय आमी पयलीं सांबाळ्ळें मागीर बाकीचे सगळ्याक अशें पूण जशें मनोहर पर्रीकरान जेन्ना मुतालिकान स्टेटमेंट केल्लो तेका गोंयांत एंट्री दिवना असलें हे पयलीं तेका गोंयांत बाकीचें मागीर कितें आसा तें मागीर दुसऱ्यांक पळोवं पूण गोंयांत तो भितर परतून सरपाक जायना असो विशय जावपाक जाय.